नेमके पळय त्या दिसा कितें जालें, मँग्रुव्ज डिस्ट्रॉय करता म्हणून रायबंदर आमी एक व्हिडिओ काडलो. ओनर आसलो आमच्या वांगडा. ओनराक घेवन आमी वांगडा व्हिडिओ काडलो की हांगासर माती हाडून उडयता. खंयची आसा ती स्मार्ट सिटीची आसा, खंयची आसा ती आमकां खबर ना, पूण मँग्रुव्ज कंप्लिटली डिस्ट्रॉय करून थंय एक मिठाचो आगर आसा, आगरान पासून माती घालपाचो प्रयत्न, वयल्यान रोड केलो तेंच्यांनी माती घालून. थंय पायवाट आसली, ती पायवाटेची तेंच्यांनी मातयेचो रोड केलो ह्यो सगळ्यो माती डंप करून. आयज हांवें पणजे PI जे आमचे एक डायनामीक PI आसा आनी खऱ्यांनीच खूब व्हेरी स्मार्ट PI ते, हांवें तांकां एक कॉल केलो. हांवें म्हणलें सर, म्हणलें अशे अशे ट्रक भितर गेल्ले आसा. तेणें 2 मिनटां काडिनासतना म्हाका पुलिसांचो कॉल येयलो, आमी त्या अमक्या स्पॉटाचेर पावल्ले आसा, शिवा खंय ट्रक गेल्या. हांवें ज्या टायमार म्हाजो एक थंय फ्रेंड उबो आसलो ताका हांवें सांगलें की ट्रक भितर गेल्या म्हणून. तेणें तांकां पुलिसांक घेवन तो भितर गेलो आनी आयज हे ट्रक हांगासरले सीज केल्ले आसा, पुलिसांनी कस्टडीन हाडलेले आसा. आनी ते ट्रकाचे ओनर जे आसा, जे ट्रक चलयताले ड्रायव्हर, तांकांय पुलिसेन चवकशी करपाक पुलीस स्टेशनार घेवन गेल्ले आसा. सो म्हाका दिसता PIन हेतून खूब एक्टिवनेस दाखयल्ली आसा, बऱ्या तरेन काम केलेलें आसा. आनी हांव PIचे खूब आभारी आसा की अशेंच लोकांक ताणें सपोर्ट करत रावचें. अशेंच इलिगल जर कितें कामां घडटा जायत तेणें ह्या कामांनी लक्ष घालचें. हांव देव बरें करूं म्हणटा PI.